खाली जे आसा ते मड्यान मारया आणि रेबन कट जाल्ले आसा आणि सुरवात जी आसा या टुर्नामेंटाची कांयच खेळांक आमकां पळोवपाक मेळटली. Both the team members along with the organizers team NCC विशिंग झाल्यानंतर Dead body. Then we are sir. Doctor dead body here. आणि हो टुर्नामेंट नॉन प्रोफेशनल टुर्नामेंट म्हणजे वाड्या वयले भुरगे जे 4 वाडे आसा 5 वाडे 1 2 3 4 5 वाडे आसा ते वाड्या वयल्या भुरग्यांनी एकठांय जावन आपणाच्या वाड्यार ही ट्रॉफी व्हरची अशे हे टुर्नामेंट घडून हाडपाची संकल्पना ती दवरलेली आसा. म्हाका दिसता फाटले जंक्शन पॉयंट्स केल्ले आसा हे फाटी MCC अशे खूब बाकी कडेन खूब आखचे मतदारसंघात हांगा सवो म्हणटा तूं ह्या ग्राउंडार आतां कंटिन्यूस अशें गोंय कुडचड्यार कितलेच टुर्नामेंट चालू आहा. सो कितें आसा तें देवा खबर आहा. पूण एनी आज जे टुर्नामेंट करता तेन्ना हांव तुमकां शाबासकी दिता आनी भुरग्यांक स्पेशली कित्याक भुरगीं पार्टिसिपेट जावपाक जाय नाल्यार टुर्नामेंट कितें फायदो. सो सगळे भुरगे पार्टिसिपेट जाता पूण तांकां शाबासकी दिता आनी दोतोरान सांगल्या भशेन की तुमी फुडें येवपाक जाय. 20 वर्सां पयलीं दोतोरान आपणाची एनर्जी एफर्ट्स बाकीचे सगळे करून हो ग्राउंडाचे हें केल्ले. आज तो ग्राउंड आमी पळयता तुमी एक सायडीन मोडला पूण टुर्नामेंट करीत आहा. फुडल्या मागीर ग्राउंड जर फुडल्या सिजनाक मेळपाक जाय. टुर्नामेंट कोण कोण येवन सांगता की पोस्टपोन केलो म्हणून जायना. 8.5 कोटीचो टेंडर काडून हो ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टराक हँडओव्हर केला आणि अर्धे काम म्हणजे थोडे काम चालू जाला. फूल आता ग्राउंड हो ऑलमोस्ट 2.5 फीट माती घालून बरी माती घालून हें करून उबा रावतले. तशेंच पिचूय रिपीच करतले आनी दोतोराचे गायडन्स जाय कॉन्ट्रॅक्टराक. तुमी मातशें येवन सांगचे कितें जर चुकता बुकता जाल्यार म्हाकाय सांगचे सो दॅट ताका कॉन्ट्रॅक्टराक सारकें करून घेवपाक आमी प्रयत्न करतलो. आमी पळयता की ह्या ग्राउंडाक उदक खूब वर्सां म्हणजे आतां जानेवारी म्हयनो जालो पूण तरी आसतना हांगा शेळो अजुनूय आसा. सो तेजे खातीर हें काम करूंक पडटा आमकां खातीर. म्हणजे जे हे ग्राउंडार 3-4 म्हयने पावसान बंद धरून पावस जालो की रोखडो चालू जावपाक जाय भुरग्यांनी खेळपाक म्हणजे हेजेर लक्ष घालता. सो चड टायम घेना. परतून एकदां NCC आनी तेज्या सगळ्यांक विशेश आनी तेज्या सगळ्या भुरग्यांक ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी इतलेंच मागता की स्पोर्टिंग स्पिरिटान खेळचे. झगडे कितें स्पिरिटांच न्ही. वर सकल जर टिमी भितर कितें जालें एकमेकांक सांबाळून घेवचें हे व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑर्गनायझरचो रोल. आनी हेजे खातीर बाकीची टिमींनी ताका सपोर्ट करचें कित्याक हो फ्रेंडली टुर्नामेंट आनी फ्रेंडली टुर्नामेंट आसल्या कारणान आपणाचे वाड्या वयले भुरगे बरे जावचे आनी तांकां खंयचो दुसरो प्लॅटफॉर्म मेळचो हे हेतून हे भितर हें केल्लें आसा. लास्ट टाइम टुर्नामेंट पयल्लो जो डेड बॉडी आणि जिखिल्लो फायनल आणि जे आज कोण फाटली गेमी खेळिल्ले तांकां सगळ्यांक मागता ताणें असोच बरो खेळ करचो आणि जे प्रायज जे लास्ट डेड बॉडी मेळ्ळे तेंय तुमी ट्राय करची. जंक्शन आसा खुबशे क्रिकेट क्लब आसा तुमकां सगळ्यांक आणि हो एक मेन म्हणल्यार हो टुर्नामेंट हांगा घडोवन हाडपाक विशेशान सगळें सांगिल्लें आसा. तुमकां परत परत सांगपाची कांय गरज ना कित्याक हो नॉन प्रोफेशनल जे एक प्लॅटफॉर्म दिता. प्रत्येक ज्या ऑर्गनायझरांक पळय लास्ट सुद्दां नॉन प्रोफेशनल आशिल्लो एक भुरग्यांक बरो वाव मेळ्ळो भुरग्यांक बरी खेळपाक एक उमेद दिली. तशेंच मेन म्हणल्यार फायनान्शियल आदार जो फायनान्शियल आदार टोटल जे 4 टुर्नामेंट पयल्या फायनाईक आसा बाजारकाराचो. म्हाका दिसता तोय टुर्नामेंट आमच्या लाडक्या आमदारांनी स्पॉन्सर केल्लो आसा. सगळ्यांक वतीच्यान सर तुमकां देव बरें करूं कित्याक तुमी इतलो टुर्नामेंट हांगा ऑर्गनायज करून एक भुरग्यांक हो टुर्नामेंटूच न्ही पूण ह्या टुर्नामेंटांतल्यान एक एकवट मेळटा वाड्या वाड्यांनी गांवांनी इतलो एकवट जाता. जे भुरगे एकमेका कडेन जे केन्ना कामा निमित्तान जावं खंयच्या फंक्शना निमित्तान मेळटा पूण हे स्पोर्ट्साच्या निमित्तान ते कंटिन्यूस तुमचे कडेन पाविल्ले आसा. सो हांव तुमकां सगळ्यांक म्हणून तर बी दिता. हो नॉन प्रोफेशनल जो टुर्नामेंट आमी ऑर्गनायज करपाचो इतलेंच इंटेंशन आहा की आमी पयलीं जे क्रिकेट खेळ्यात आनी हितून खुबशे प्रोफेशनल प्लेयर जांकां आयज संदी मेळना पूण तेंचे भितर जो टॅलंट आसा तो तसोच भितर दामून उरता. हे नॉन प्रोफेशनल टुर्नामेंटाच्या निमतान असो एक व्यवस्थीत आनी बरो ग्राउंड जो आसा आमचो एसी त्या ग्राउंडार तांकां एक संदी दिवप आनी तेणे आपलो जो परफॉर्मन्स आसा तो दाखोवप लोकांक आनी तेंची मनांतली जी उमेद आहा ती भायर काडप. ताका लागून हो टुर्नामेंट आमी ऑर्गनायज केला. आनी नॅशनल क्रिकेट आनी कल्चरल क्लब जो आहा तो जवळ जवळ 40 वर्सां ह्यो गजाल्यो म्हणजे कल्चरल म्हण किंवा पुजा प्रोग्राम हे सगळे करीत आसा कार्यक्रम तातूंत भितर टुर्नामेंट आमी ऑर्गनायज त्या कारणान उद्देशान केला. कसो रिस्पॉन्स कसो मेळटा?
रिस्पॉन्स म्हणल्यार हांगा म्हाका दिसता प्रोफेशनल टुर्नामेंटाच्या परत नॉन प्रोफेशनल टुर्नामेंटाक भरपूर प्रतिसाद मेळटा कारण जे भुरगे खेळटात तितलेच दिसता 11 प्लेयर जे भायर जे असतात जांकां संदी मेळटा तांकां आमी संदी दिल्यात सो एका टिमीन जरी 11 प्लेयर असले जाल्यार तांचे सपोर्टर 50 जाण आसता अशें करून 8 टिमीचे समज आमी पळयले जाल्यार जवळपास 600-700 सुमार लोक फक्त पार्टिसिपंट म्हण येतात इतलो बरो प्रतिसाद आमकां लाभलेलो. नमस्कार. कुडचडे भागांत भितर अनेक जे क्रिकेट टुर्नामेंट आसा ते मोठ्या प्रमाणात जाता आनी तितूंतलोच एक असो नामांकीत असो टुर्नामेंट जाता तो नॉन प्रोफेशनल जो आसा तो जाता आनी हो जो ऑर्गनायज करता जो नॅशनल क्रिकेट अँड कल्चरल क्लब जो आसा कुडचडे हो ऑर्गनायज करता आनीक नॉन प्रोफेशनल जे आसा भुरगे तांकां खेळपाची एक संदी आसा ती वर्सान वर्स प्राप्त जाता. आतां नॉन प्रोफेशनल टुर्नामेंट हो गेली 40 वर्सां हे क्लब जे आसा ते ऑर्गनायज करता आनीक हेजे सगळे विश्वेश नायक जो आसा हेजे सगळं जे आसा ते ऑर्गनायजेशन करता. आनीक आमी जर पळयत जाल्यार टुर्नामेंटाचे जे स्पॉन्सरशीप आसा टोटल जो टुर्नामेंटा खर्च येता तो कुडचडे मतदारसंघाचो आमदार निलेश काब्राल हेज्या हातूंतल्यान जाता. आनीक तेणी सांगलें आसा अशी जेन्ना टुर्नामेंट जाता अशी जेन्ना टुर्नामेंट घडोवन येता तेन्ना खंय तरी जे प्रोफेशनल जे हितून भितर खेळपाक मेळना तांकां हांगा खेळपाची संदी ही प्राप्त जाता आनीक नक्कीच खेळपाकच जाय अशी टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक जाय अशें काब्रालाचें म्हणणें आसा. आतां आमी पळयता जो ECGचो ग्रावंड जो आसा कुडचड्यार हो खंय तरी 8 कोटी खर्चून डेवलॉपमेंटाक घेतलो आसा आनीक फाल्यांचो 26 तारीख जालो आसा आनी 26 तारखेक लास्ट टुर्नामेंट जो आसा तो ह्या ग्रावंडाचेर खेळपाक मेळटलो आनीक येणारें वर्स जें आसा तें कंप्लीट वर्स जें आसा तें ह्या ग्रावंडाचे खंय तरी कामाच्या संदर्भांत कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो पावल उखलितलो. आतां नॅशनल क्रिकेट आनी कल्चरल क्लब जो आसा हो केवळ फक्त हांगा खेळा पुरतो मर्यादीत ना तर विविध क्षेत्रां भितर आपलें नांव लौकीक केल्लो असो क्लब आसा आनीक विश्वेश नायक जो आसा हेज्या फुडारपणान हो क्लब आयज भरारी अशी मारलेली आसा आनी आयचो जो टुर्नामेंट आसा तो टुर्नामेंट आयज सकाळीं उद्घाटन जें आसा ते कुडचडेचो आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेजे हस्तुकी जाल्लें आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर कुडचडे.